भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आपले सोम्याचे साकण तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। भाग्यवंते देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया येसोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदेन तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदेन तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदेन तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजे मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि चलय आमेन। सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितमेच्या रसनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मरियेतावन जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षाणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुझी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन। दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यांत मागतना रगत गमेता।
जेजू आता भायर सर आपले सवये प्रमाणे ओलिवे दोंगराक गेलो. ते सुवातेर पावतस ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा. उपरांत एक फातर उडोव येत तितले पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंब्याचेर पडोवन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा, तुजी खुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. तरी पूण म्हजी खुशी न्हय, तुजी खुशी जावं. तवळ सर्गीतावन एक देवदूत ताका दिश्टीक पडून धैर्य दिवंक लागलो. आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनीकी चड लालेवन तो मागतालो आनी ताचो घाम रक्ताच्या थेंब्या बरी धरणीर गळोवंक सुरू जालो. मागणेसो उठून तो आपल्या शिसा सरशी पाटी आयलो. ते खंतीन न्हिदोन पडलेले ताणें देखले. तांकां तो म्हणालो, कितें न्हिदोन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी खुशी समजोवंक मागण्या मुखांत्र पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बगार कुर्साचें मरण सोसूंक सर्गीतावन देवदूत धाडून धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सडवण लाभता म्हूण जेजून आमकां स्पश्ट केलां. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरकार वोन पाय.
दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजू कंब्याक बांदून जरबंदांनी मारतात. पिलात जेजू विशीं म्हणटा, मोर्न फावो जावचें तसलें कितेंच ताणें करूंक ना म्हूण म्हाका स्पश्ट जाता. देखून हांव ताका शिक्षा लायता आनी सोडतां. उपरांत पिलातान जेजूक व्हरूंक आनी जरबंदांनी मारूंक लायलो. पूण जेजू कातरूंक व्हरच्या बकऱ्या बरी प्रतिभटन करिनासतना मावून रावलो, कित्याक ताच्या गाया वरवीं आमकां तो गूण करतलो. बऱ्या वरवीं वायटाचेर जैत व्हरूंक अनिती सोंसी जाय पडटा. जेजून आमच्या सोडवंदारान आमचे पासत अनीत सोंसल्या. आमकां सोसूंक मेळटना आमी जेजू बरी सोंसणीक जावया. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचे हुद्दे सांबाळूंक निरापराधी जेजूक मरणाचें फर्मान दिवंक काबूल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्ही. पिलातांनी जुदेव मुखेली खंडीत जावन गुन्यांवकार. सोबीत आसलेल्या तुज्या जेजूचें पूण आमच्या पातका वरवीं आतां विद्रूप जाल्लें तें मुखामळ पळोवन अकलास भोगुल्ले दुखेस्ती माये मोरये, जेजूची मिस्ती कूड कशें जेजूचे कुरपेन जियेतना आमच्या आत्म्याक पातकाचे गाय जायन अशें ताळणेचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बोगशितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू
आमची पातकां आमकां बक्षी. कोंडाच्या उंचांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज. आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर. सुमे जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांडसितात. तवळ शिपायांनी जेजूक राजांगणा भितर व्हरून ताचे भोंवतणी आपलो पंगड एकठांय केलो. उपरांत एक रक्तांबळ वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताचेर घालो. उपरांत ते नमान कर्ण म्हणोंक लागले, नमान तुका जुदेवांच्या राया. आनी नळान ताच्या मस्तकार मारतले, ताचेर थिंपी उडयतले आनी दिंब्यो मोडून ताका नमस्कार करतले. शेकी ताची खेळकुळा कर्ण जाल्या उपरांत तांणी तें रक्तांबर वस्तूर काडलें आनी ताचेंच वस्तूर ताका न्हेसयलें आनी ते ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर फटकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचें मरण फावो जावचे बरी साधन केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नान ते जिखले. आयच्या संवसारांत जेजू ताच्या सबार असहायक भावा भयणी थंय कश्टाता, सलवाता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशाची आमी बिरमत पावची सहज, पूण असल्या परिगतेंत आमी प्रेक्षक जावचें सारकें न्ही. बगार सता निती पासून झुजोवंक आनी मनशा जिवाचें गन राखून व्हरूंक आमी क्रियाळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणे कश्ट हाळू करून तांकां बुजोवंक आमकां साध्य आसा. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
देव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातका आमकां बोक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर. सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस वोवन येता. जेजूच्या कंद्यार कुरीस दितात. कुरीस भोवसड भरादीक. जेजू फाटल्यान आमी चलुया. राय तो आमचो भोव बळादीक. वय जेजू आमचो बळादीक राय. ताचो कुरीस ताच्या अधिकाराचो राजदांडो. कुरीस घेवन कालवार पर्वताक ताणें सोमकाल्ली ती वाट आमकां राज मारूंक. जशें जेजू आमचे सोडवणे पासत कुर्साच्या राजमार्गान सोमकोन आमचो ससनीक राय जालो, तशें आमी जेजूच्या कुर्साचे वाटेन चलोवन सर्गाक पावया. कुर्सा वाटेर सिरेनाचो शिमावण ताका आदार दिलो आनी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुसयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताचे कुर्सा वाटेर ताचे संगी नातल्ले. ते तांचे जीव वांचोवंक फोळून दावुरले. आमच्या जिणेच्या कुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे शिमाव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. ए भोव दुखेस्ती माये मोरये, जेजू कुरीस वोवयतना तुजें मोवाळ काळीज तुका कुडकें जाता तशें भोगलें. पूण आमचे सोडवणे पासत तुवें ही दूख सोंसली. जेजून वोवयल्ल्या कुर्साक आनी त्या कुर्साचे जडायेक आनी नालिसायेक आमचे पाताक कारण. मोरये माये, जेजून पवित्र केल्ल्या त्या भाग्यवंत कुर्साच्या गुर्तान आमकां तूं आमच्या दुस्मनाच्या हातांतली निवार माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बोगशितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता
आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाते कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या जशी आदे तसे सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी येम कोंडाच्या उंचांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर स्वामी जेजू कुर्सारूम काडून आपले माये मुखार प्राण करता. सकाळी 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत जेजू कठीण वळवळून कुर्सार उमकाडलो. कुर्सार उमकाडतल्या जेजूक नियाळ सबार सांत उद्गारून म्हणटात, म्हजो मोग कुर्साक खिळायला. वय जेजूचें कुर्साचें मरण आमचे सडवणे पासोत जेजून केल्लें मोगाचें बलिदान. जेजून एक पावटी केल्ल्या आपल्या कुडीच्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या. कित्याक जेजून आपल्या कुशेन मरण सोंसलें. ताच्या दुस्मानांनी ताचें मरण ताची सलवण म्हूण लेखलें. पूण जेजूच्या पाडतीन ताचें मरण ताची जीक देखून तो संपदले म्हणटा आनी आपलो आत्मो सर्गींच्या बापा अधीन दिता. कुर्सार उमकाळचो जेजू ताच्या मिसावाचो शेवट आनी संपूर्णता परगटता. जिणयेंत तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताच्या शिकवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें दुस्मानांक बोक्षिलें आनी उजव्या स्वराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी कशें जिणयेंत तशें मोडणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. दुखेस्ती दुलोब मरये, जेजू कुर्सार मरतना तुजी बगणां कोण वर्णीत. जेजूच्या मरणा वेळी तूं उबी आसले बरी. आमच्याय मरणाचे काळी तूं विनंती कर आनी सर्गीच्या बापाच्या हाती आमच्या आत्मे वपसून दिवन प्राण करची कृपा तूं आमकां लाभय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर
खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातका आमकां बोक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्श आसल्यांक सरकार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आणि बरवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळका या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते, आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्रात्म्या काकुळतामची कर. संतेसेम त्रिंदादी एकास देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मरिये, आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी, आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये, आम्हा पासत विनंती कर. बोवनी तळी माये, आम्हा पासत विनंती कर. गतनातले माये, आम्हा पासत विनंती कर. अपूट माये, आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये, आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये, आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये, आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये, आम्हा पासत
पासोत विनाती कर सोडवंदराचे माये आमा पासोत विनाती कर पोषणी अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर मना पात्र अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर परगटोंग फवजल्ले अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर पदवेदार अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर दयाळी अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर विश्वासी अंक्वारे आमा पासोत विनाती कर नीतीच्या आरशा आमा पासोत विनाती कर जानवायच्या सिंहासना आमा पासोत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासोत विनाती कर आत्मिक फलंगना आमा पासोत विनाती कर मान फावजल्या फलंगना आमा पासोत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आमा पासोत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासोत विनाती कर दाविदाच्या बुरजा आमा पासोत विनाती कर दाडियाच्या बुरजा आमा पासोत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासोत विनाती कर सोल्याच्या आर्का आमा पासोत विनाती कर सर्गींच्या दरवट्या आमा पासोत विनाती कर पंत्यापराच्या नेकेत्रा आमा पासोत विनाती कर पिडेस्तांचे बोलायके आमा पासोत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासोत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासोत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासोत विनाती कर पडव्यांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर पत्रियार्कांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर प्रवादींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर अपस्तलांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर माडतेरांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर अंक्वारींचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सोमेस्त संता भक्तांचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभावले रान्ये आमा पासोत विनाती कर सर्गीं घेतले रान्ये आमा पासोत विनाती कर पोवित रोजारीचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर कोटमाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर समाधानाचे रान्ये आमा पासोत विनाती कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले भोगो समका येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले दयेन आयकमका येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले का कोळतामची कर तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आम्ही येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्या सो बेपारवो करी नाका पण सोमेस विघ्नांतली आमका सदांच निवार आनंद भरीत आणि सदैवी अंक्वारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासोत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावसावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आणि जीवनपणा वरवी ससनाचे बचावेचे इनाम आमका जोड दवरला भाग्यवंत अंक्वार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्लाचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसायल्ले आमी जोडिशें कर म्हण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आता आमी देवाचे उतार आयकुया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 9 वाक्य 14-15. तो वळजू आमचे शिस जेजू सरशीन येवन म्हणाले, आमी आनी फारिजेव साबार पोवटी उपास करता, पूण तुजे शिस उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, होरेत आपणा सांगाता आसता पर्यंत काजाराच्या वळ्यांनी दुखेस्त जावन आशयेत गी. होरेताक तांचे तोंड काडून व्हरचे दीस येतले आनी तो वळते उपास करतले. देवाचें उतार हें. प्राजीत काळार उपास करचो एक बरी रिवाज. आपली कूड दंडवन सोम्याच्या पाशवांत वांटेली जावचें अपुरबायेची साल. पूण आमी करचो उपास, आमी करच्यो प्राजिताच्यो करण्यो कसल्या मनोभावाच्यो म्हूण पारखुचें गरजेचें. आमचो उपास, आमचे प्राजीत आमच्या परिवर्तनाक कारण जायनात तर तांचो कितें फायदो?
इजायाची उतरां बोव अर्थ बरीत. सोम्याच्या नांवान उपास करच्या आमचें जिवीत सतानितीचे वाटेर बांदून हाडिल्लें जायजे. दग्ध सोंसतेल्यांक सुडका, भुकेल्ल्यांक उंडो, गरदार नातल्ल्यांक बिडार, विणग्यांक नेसान दिवच्या बऱ्या मोनाचे आमी जायजे. असलो मनोभाव आनी असलें परिवर्तन आमच्या जिवनांत ना तर आमचो उपास अर्थवीन. आमचे प्राजीत रितें फरिजेवां परी फकत नियम पाळचे खातीर रेग्र आसा म्हूण उपास आनी प्राजीत नाका. बगार हाचे वरवीं मन निर्मळ जावं आनी जेजू बरी आमच्या गरजेवंत भावा भयणींक पावची उमेद आमचे थंय येवं. जेजूच्या पवित्र काळजाक नवेन. सोम्या जेजू तुवें म्हळाय मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. पळय तुज्या पांयां लागीं हांव सरपडोन आसा. तुज्या पवित्र काळजांत आयिल्ल्या आनी तुज्या नमस्कार फावो जाल्ल्या वंटांनी उसारिल्ल्या बसवणेचेर जिव्या बावडतान पातयेवन म्हाका जाय असो हो उपकार हांव मागोवंक आयलां. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी कोणा लागीं हांव मागो हे स्वादीक जेजू. तुजें काळीज जावन आसा सर्व कृपेची आनी पुण्याची सुखानातली झर. तुजे लागीं न्हय जाल्यार आनी खंयसर हांव सोदूं. तूं जावन आसाय भंडार सर्व काकुळतीचें आनी उदारपणाचें. तुज्या पवित्र काळजाच्या बागलाक न्हय जाल्यार आनी खंय हांव बडों. त्या बागलांतल्यान देव आमचे थंय येता आनी आमी देवा थंय वेता. तुजे लागीं देखून हे जेजूच्या काळजा हांव धांवून येता. तुजे लागीं म्हजे कंतींत म्हाका बुजोवन मेळटा. दोगदोनेच्या वेळार संरक्षण, कश्टा अनवराच्या वेळार गटाय, दुबावांत आनी काळोखांत आसतना उजवाड. हांवें मागची कृपा तूं दिवंक शकताय म्हूण हांव तिरसत म्हणटा. अजापाची गरज आसल्यारय तें करूंक तुका तांगता. तुवें कुशी वेल्यार मात्र पुरो आनी हांवें मागिल्लें म्हाका मेळिल्लें बरीस. ये जेजू, तुजे लागचे उपकार सोडूंक हांव अदीक ना फावो म्हूण वोपतां. पूण त्या खातीर हांव दैर सांडिना. तूं जावन आसाय काकुळतीचो देव. दुखेस्त आनी खालत्या काळजाक तूं इन्कार करिनाय. एक बिरमतीची दिश्ट म्हजेर घाल म्हूण हांव तुजे लागीं परतां. म्हजें निर्भागपण, म्हजी अस्कतकाय पळयतना तुज्या मोवाळ काळजाक म्हजें मागणें आयकोंक एक वत्तायेचें कारण मेळटलें. तरी पूण हे पवित्र काळजा कितेंय जावन तुजी साप ह्या म्हज्या मागण्याक. तुका नमस्कार करचो, तुजो मोग करचो, तुका नांवाडचो इरादो आनी तुजी सेवा करचें म्हूण हांव केदींच सोडिचो ना. तुज्या हुकमेक हांव परिपूर्ण काल जाता. हें म्हजें कालतेपणाचें विधान म्हज्या जेजू तूं दयेन ओपून घे. म्हजे थंय आनी सर्व तुज्या रसना थंय तुज्यो हुकम्यो जारी जावन दित म्हूण खऱ्या काळजान हांव अत्रेकता. आमेन. बापसाहेबाच्या भलायके खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. आमच्या भावा भयणींनी ह्या तेरसा वेळार मागोवंक विनवणी केल्ली सर्व तेसावां आनी तांच्यो गरजो आमी आतां सर्वेस्पराच्या पांय तळी दवरया. तांचे संगी आमच्या आनी आमच्या कुटुंबाच्यो गरजोय आमी मेळोवया आनी आमच्या गरजा आकांतान सर्वेस्पर देवाचो आदार आनी कृपा मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता.
तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्सांत निरंतर सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबां खातीर आमी आतां मागया. मरी माय सर्वांच्या कुटुंबांत वस्ती करून दी. जेजू मरी जुजे सर्वांच्या कुटुंबाक बेसावांनी भरून दीत म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. काळजा ये जेजूच्या पातक्यांक बुजोवणेच्या मोगान सगळेच लास्च्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळेच लास्च्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. काळजा तारोकाच्या केंडा प्रीतीन जळच्या. सदा सरदयाळा आमचे जामोगाळा. सदा सरदयाळा आमचे जामोगाळा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेजूच्या देव काळजा. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा. आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.